आमकां उलोवपाकूच दिनात अशी काल मेरेन विरोधी आमदारांची कागाळ आसली. आज सत्ताधारी पक्षाची पर्येचे आमदार देविया राणेक सभापती कडेन सभापतीक सांगपाची पाळी आयली. आमी लोकप्रतिनिधी. देविया राणेचे म्हणणे तिच्या मतदारसंघात साबार समस्या आसात. कांय कडेन रस्ते पेड्ड्यार जाल्यात, कांय कडेन रस्त्या वयल्यान उदक व्हांवता, खंय जेईंचो उणाव आसा. शिक्षक कागाळी मांडटात, लेबर गाराणे घालतात, पूण तुमी हांगा थोड्या जाणांक जाय तितले उलोवपाक दितात, कांय जाणांक उलोवपाकच दिनात. पळयात दिव्याची घुसमटलेली खंत. मागता की पीडब्ल्यूडी आमचे बिल्डिंग्स वाळपोच्या ऑफिसान एक 2 फुल टाइम ज्युनियर इंजिनियर दिवचे आणि पीडब्ल्यूडीचे रोड्साचे हातून एक फुल टाइम जेई आणि एक टीए दिवचो. कित्याक राईट नाव वी डोंट हॅव अ जेई नॉर टीए इन द बिल्डिंग्स अँड रोड्स डिव्हिजन इन सत्तरी. पोरूय बी ह्या सोनार टू कट्टरी आमची विलेज जी आसा सावड्ड्या सत्तरी तालुक्यात वो रस्तो परत परत फ्लडिंग जातकच वो रस्तो इट जस्ट डिस्कनेक्ट्स फ्रॉम सोनार टू द म्युनिसिपालिटी आणि वो रस्तो सबमर्ज जाता आणि बिकॉज ऑफ द ओव्हरफ्लोईंग ऑफ मादे रिवर ह्याही फाटल्या दिसांनी बी ओव्हरफ्लोईंग जाऊन ह्या रस्त्याचो विषय हांवें पोरूय मांडिल्लो पण अजून पर्यंत काम म्हणजे I think they have estimates have been prepared and the file has been moved for technical sanction. पण मागता की मातशे बेगीतल्या बेगीन करचे कित्याक या उदक जेन्ना हे उदक भरता तेन्ना सगळ्यांच्या घरांनी शेतांनी वता. The village is totally cut off म्हणटा तशे आणि villagers get stranded and they have to walk back to their home from the dense forest areas. खंय खंय बारीक बारीक पसूनची आमची कामां आसा, आमकां नवे पायपलायनी जाय, खंय कितें जाय ते आमी बसोन आमचे कितलेशे टँकर आमचे म्हणटा ते अशा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 70 टँकर मुक्त जावपाच्या मार्गार बाय नेक्स्ट इयर होपफुली जातली. विथ अवर मातशी 2 मिनटां आमकां उलोवपाक दियात आज कित्याक खुबशे पोर्टफोलियोज आसा, थोडे मातशे आमकां उलोवपाक आम्ही चडशे आम्ही थँक्यू म्हणूनच आमचो रिटन रिप्रेझेंटेशन कॅन बी गिवन टू चीफ मिनिस्टर. तो मातशे बाकीचे इश्यूज आसा आमकां उलोवपाक दियात. मातशे तुम्ही बेल मारता मागीर चेन ऑफ थॉट वता स्पीकर मान्य करता म्हणून टाइम वयर घातलेलो आसा ऑनरेबल मेंबर. एव्हरीबडी एटली 5च मिनटां जाले. आता पळय आता हे उलोवन आता 6 मिनटां जाली. But you bell manakar. I'll finish it. I will ring the bell at 5 minutes. So you plan how you have to speak. मागता की आमचो एक आमचो जे झरमे गांव आसा थंय मातशे वी नीड टू कन्स्ट्रक्ट अ न्यू टँक आणि अ न्यू पायपलायन. ती फायली मातशे पेंडिंग आसा ती बेगीतल्या बेगीन मातश्यो पास करून घेवच्यो आणि कित्याक हो जो गांव आसा धाबे आणि मावशी it doesn't have a water source, so main udka supply goes from Dabos. So hanga je kide ye pending kaam asa that laying of a new larger diameter pipeline and construction of a water tank मातशे बेगीतले बेगीन जावचे म्हणून. एक म्युझिक सेंटर आमच्या कला अकॅडमीचे वाळपय सध्या ते म्युझिक सेंटर जे आसा इट्स ऑन रेंटल बेसिस आणि इट्स ऑपोजिट द वाळपय पुलीस स्टेशन. मागता की एक बरेपैकी जागो दिवन आमकां एक नवे म्युझिक सेंटर आमचे कला अकॅडमीचे दिवचे आणि एक्सटेंड टीचिंग स्टाफ बेनिफिट्स टू आमचे जे लेक्चरर्स आसा म्युझिक इन्स्ट्रक्टर्स अंडर कला अकॅडमी ते 12-24 वर्सां जाली. 2 minutes. I'm not finished. 2 minutes, Madam, because we'll have to move further. I just need 2 more minutes to complete my demand. The library teachers have come to us giving representations that we have our issues. Please speak on the floor of the house. We have not been paid. Some contractors, contract labor society contractors are coming saying daily wages. People have got their salaries. We haven't got our salaries. Please raise the issue. That's the way we raise the issue, and then. But we have also decided to maintain the decorum in the house. I just asked for another couple of minutes. I'm also bound to follow the rules. Yeah, and but the decisions taken by the honorable people speaker. I know certain people are allowed to speak for a longer time. Certain people are not allowed to speak. So I would just like to say everybody is allotted 5 minutes. If you all stick within the 5 minutes and avoid ringing the bell, that solves the problem.
Yeah, Ballot of- thank you, Speaker, sir, for allowing us, but I just wanted to put my point across that please allow us to speak because we need to speak too on the floor of the House because we get representations You all from please people take it up. and from our people too. Please take it up with the Honorable Chief Minister and Leader of and Speaker, please.